मारलो म्हणून नाल पडलो म्हणून हांव कोणाची म्हाका कोणाक सांगूंक ना. तेणी तर सांगलेलें म्हाका जाल्यार हांव कुठलें तेणी भंयान म्हाका कित्याक सांगूंक ना. तो आपूण सारको जातलो आनी तो परत मनीस अपरांक मारतलो. कित्याक मारतलो? तेणी कंप्लेन दिली, कितें तरी भानगड केली, ते भंयान तेणी म्हाका सांगूंक ना. बेस्ट मारूंक ना ब्लड क्लॉट जाला म्हणून सांगले आमकां आवय कितें म्हटलें जावन येयलोलो भायरसून सोरोबा घेवनूच येयलोलो आनी तोच पडलो. हांवें पासून तेंचे कोणा तांकां सांगले तो पडला पासून ते कोण येना जाले. दोगां घरा आनी दार खटखटेलो सोडून उडले, दार काडले आनी सोमतें हें केलें. येयलो भितर तो येयलो तो कसो येयलो सोरो सुद्दां पिवन आतां तुजी सोरो पियेता खरें तें उलयता येताना तो असोच येयलो. म्हणजे कितें जाणा आयलें तो येयलो तो संतोष हांगा गेलो न्हिदलो. पडलें रे तुका ना म्हणलो पडोंक ना कांयच सांगूंक ना म्हाका पडला म्हणून मारला रे तुका कांयच ना तें सांगूंक म्हाका कितें हांवें म्हटलें गेलो न्हिदलो तांचे न्हिदल्या बरोबर म्हाका उदीक दी म्हणलो. उदीक दिलें पिवूं हांवें ताका उदीक दिलें आनी मातशें वरभर रावलो 2 वरभर आनी म्हाका मागीर जेवण वाडटलो. जेवण वाटे हो उलयताना सारको कसो उलयता हांवें म्हणलें बस मरे उठून आडवत कित्याक रावला ना म्हणलो म्हाका दुखता सगळ्यांक खंय पडोन येयलो तर तूं पियाल्लो आसलो तुका कळना म्हटलें म्हाका तूं पियाता कित्याक पडटा तर ना म्हणलो कांयच सांगूंक ना. तुका कोणी मारला रे ना पडले रे तूं ना कितेंच तो म्हाका सांगना जेयलो बी तो तेका न्हू आपूण कितें तेका कांय शुद्धी ना तेका कितें जालां कांय ना कांय ना इवन तो आमकां सुद्दां वळखोवपाक तेजी शुद्धच ना. डॉक्टर म्हणटा तो क्लेम ब्लड क्लॉट आनी जाला. सकाळीं हें केलें न्हिदलो जालो आनी सकाळीं उठलो बी तसोच आनी जाय उठलो आनी वांकडो वांकडो भोंवता हेका कितें रे आलो तुका खंय पडलें रे तूं कोणी मारलो रे तुका ना म्हणून कांय तो उलयच ना म्हाज्या वांगडा मारला म्हणना आनी तेणी म्हाका हेंय सांगूंक ना कोणाचें नांव कितेंच सांगूंक ना. नांव सांगूंक ना म्हणटा हांव वगीत रावलें उठलो आनी राती तेका कितें जालें 9:30 8:30 सुमार ते भायर बसलो उठलो आनी भितर येयलो आनी हांवें म्हणलें जेय आतां म्हाका म्हणलो आपूण जेयना मागीर जेयता म्हणलो था म्हाज्या पोटान जाता म्हाका अशें करूंक लागला. हांवें म्हणलें कितें जालें तुका कोणी मारलो काय तूं पडलो खंयसर म्हाका तेणी मारलो म्हणून नाल पडलो म्हणून हांव कोणाची तेणी म्हाका कोणाक सांगूंक ना. तेणी तर सांगलेलें म्हाका जाल्यार हांव कुठलें तेणी भंयान म्हाका कित्याक सांगूंक ना. तो आपूण सारको जातलो आनी तो परत मनीस अपरांक मारतलो. कित्याक मारतलो? तेणी कंप्लेन दिली, कितें तरी भानगड केली, ते भंयान तेणी म्हाका सांगूंक ना. कितें करूं आमकां दिसता तेका कोणी मारला आनी कितलो सगळें हांगा पांगाचो तेजो मारला तकलेन बी सगळें रगत पडलेलो मनीस सेपरेट आसता आनी मारलेलो मनीस सेपरेट आसता. त्याच पयलीं पिवन पडटालो तो पण पडप आनी मारप हितून फरक आहा. सानानसून रगत येता. पोस्टमॉर्टम करता पोस्टमॉर्टमाचेर कळटलें कॉज ऑफ डेथ कितें आहा तो. मीनवायल तुमी कंप्लेन दिता जाल्यार कोण तरी कंप्लेन दिता तेगे सोरो पिवन पडटालो हे म्हाका खंय तरी झगडी ते कुशीन घालून खंय पडटा तेका मारला आनी परत खूब मारला. कित्याक लागून दिसता तुमकां मारले? मारला कित्याक मारला तो हांव सांगूंक शकना. इंजरीज हांगाचेर रिजन खबर ना इंजरीज आसा हांगाचेर आसा ओके. कानान पळय तेच्या तकली पळय तेका हांगा सगळे पॅचीस मारलेले किण्यांतले किनारले आसा. आनी पोट्टो दुखता म्हणा भितर आनी कितें जालें तूं म्हूण मारलो खंय पडलो हे म्हाजे तेणी म्हाका मारलो म्हणून सांगलो पडलो खंय जालो हें? ते खंय जालां तें हांव नको बाबा काय कळोंक ना. हांव घरानूच हांव आनी ती घरान ना तेंका खबर ना खंय जाला कितें जाला. तो येयलो कितल्यांक मागीर राती? 11:30 ते कोणी तेका हाडून पायलो तो चलो दिवपी न्हू तो तसलो गो चलतलो कसो तो सो तुमकां डावट कोणा तरी मारला तेका? मारला कोणी तरी मारला तेका कोणी मायट बी बरेपणान हाडून पावयला आसतलो तेका त्रास जाता हाडून कोणी पावयला बी ते आमकां खबर गाडयेचो ना. आवाज पण तेका मारला की तो हात मारल्यावर हे उठले आनी हांव उठलें. कंप्लेन करता पुलिसाक? म्हाका न्यूज कळ्ळी की सुभाषाक ॲडमीट केला हॉस्पिटलान व्हेला राती कडेन म्हणून आनी आयज सकाळीं 11:12 दरम्यान आमकां कळ्ळें की तो आमच्या मदीं रावंक ना सुभाष म्हणून आमकां सोडून गेलो. आमकां जेन्ना न्यूज गावली म्हाका गावली तेन्ना हांव डायरेक्ट हॉस्पिटलान गेलो. चेडूं आहलें तेजें जावंय आहलो थंयसर आहलें तेन्ना हांवें विचारलें कितें बाबा कितें क्लॉट आनी हेच्या पयलीं अशें सगळ्याक फेमस जाल्लें कितें सुभाषाक अमक्या जाग्यार कोणी मारलें कोणी तरी मारला म्हणून पूण एक्झॅक्ट आमकां कळोंक नासलें कितें कोणी मारला. सो हांवें ताका विचारलें पुलीस कंप्लेन करया कितें करया ते खंयच्या तरी दबावा खातीर नाल्यार आनी कितें भिवून तेंच्यांनी नाका म्हणून सांगलें. पूण तेन्ना आमी डेड बॉडी काडली भायर हांगा हाडली पूण हांगा ताका आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट गावलो तेन्ना आतां सांगला तेणी कितें पुलीस कंप्लेन करया कित्याक तेंचो मनीस ना जाल्लो तेंचो मेन मनीस आहा घरचो तो ना जाल्लो
कितें आहा पळय कितें जालां कितें क्लॉज आहा क्लॉज पळय तो कळोंक जाय आमकां म्हणून. आतां हेचेर आमी पुलिसां कडेन इतलेंच मागता, आमी पुलिसांक कॉल केलो, पुलीस पावले, सगळें बरे भशेन जाल्ल्या. आमकां पुलिसां कडेन इतलेंच मागता कितें जाला तो मेन क्लॉज आमकां कळोंक जाय, कितें कॉज जाला तेचो तो कित्या खातीर मृत्यू जाला, ताका तेणी कित्या खातीर मारला. आतां कुणें मारला हें आमी सांगूं शकना, कोणूच सांगूं शकना. हे पुलिसांचें काम तेणी सोदून काडूंक जाय कितें जालां हें आमी पुलिसां कडेन मागता की तेणी बेगींतल्या बेगीन करपाचें आनी इन्वेस्टिगेशन करून कोण तो बेगींतल्या बेगीन आमच्या फुड्यान दाखोवपाचो. इश्यू जाला कितें सांग पळया, सगळे आयज वेवस्था रेडी जाल्ली. आतां जी एक्चुली तो मर्डर केस आसल्या कारणान फॅमिली खूब भियाली. तांकां सांगपाक जायना कंप्लेन कोणाचेर घालपाची, कशें कितें करपाचें, यंत्रणा कशी करपाची, आमकां न्याय मेळटलो काय ना. पुलिसांचेर तांकां हो विश्वास नासलो. जेन्ना सगळे लोक आयज गांवचे लोक एकठांय जाले, सगळ्या एकवटान लोकांक खबर आयिल्लो मर्डर म्हणून, सगळ्या लोकांनी मर्डर म्हणून हे जेन्ना आवाज केलो हो मर्डर तो मर्डरूच, तेन्ना फॅमिली धीर गावल्या कारणान आयज ती अंतीम संस्कार भायर सरपाचो आसलो. भटजी बी सगळे रेडी आसले. त्याच प्रमाणे फॅमिलीक हो धीर येयलो. आयज ताजेर तो भायर येयलो आनी तेंच्यांनी त्या भायर प्रमाणे सगळें सांगलें हेची चवकशी जावपाक जाय. लोकांनी पुलिसांक आपयले, पुलीस येयले, पुलीस म्हणटा आमकां खबर ना. त्या कारणान सोमतीच तेंच्यांनी पुलिसांनी तपास केलो. तांकां सुद्दां डावट लागलो आसा इट्स अ मर्डर केस, आनी मर्डर केस आसल्या कारणान हेची चवकशी जावपाक जाय. आनी गांवान इतले स्ट्रॉंग सेंटिमेंट्स आहा ही मर्डर आसूंक शकता, कित्याक जे बार आसा पळय त्या बाराचेर अशें पयलीं खूब अश्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा गो पयलीं. आनी अशें त्या बाराचेर एक नांव अशें जाल्लें आसा की थंयसर त्या लोकांक अशें घालून तांकां त्रास करतात म्हणून, आनी खूब लोकांक थंयसर सोरो घालून मारलेले आसात. आनी अशें केन्नाच भायर सरोंक ना. पूण आयज जेन्ना जें हें जालां पळय लोकांक आयज दुखलेलें आसा, कित्याक हो खरोच एक बरो मनीस आसलो, गरीब घराण्यांतलो, आनी सगळ्यांचे तेजी मना भावना एक तरेन आसल्यो गांवची. आयज ताका लागून अशे लोक आयज खूब तडपटल्यात आनी ताका हो न्याय जायत. तो टायट जावन पडलो बारार खंय आमच्या थिंगा. ते ओके. म्हणूंक लागले मारून हे केला, मारला कितें जेन्ना तो बारार येयलो पळय तेन्ना कितें जाल्लें, काल कितें जालें? टायटूच जावन येयलो, भायरसून सोरोबा घेवनूच येयलो ओके. आणि तोच पडलो. हांवें पासून तेंचे कोणा तांकां सांगले तो पडला पासून. हां ते कोण येना जाले. मागीर आमी ते उठलो, तो आपल्याक भितर येवन न्हिदलो उठोन तो आपूण आपल्या घरा गेलो. तो आतां खबर ना केन्ना ह्यो जाला. तो आतां ही तिसरी वेनेसडे येयलो तो राती. मागीर आनी तेका आतां हे आमकां रिस्पॉन्सिबल. ओकूक हेजी कांय मिस्टेक ना. ह्यो मागीर येयला, ह्यो नाल्लो आमी उखलून ताका सायडीक आमी दवरला, कित्याक तो पडटा झडटा म्हणून. अच्छा. आमचे कडेन प्रूफ फोटोय आहा.